ताराबाई तुका नमस्कार आणि येवकार. ह्या दिसांनी आम्ही पळयता जे रेप केसी खूप वाढत चालू आसा आणि कालच्या दिसा तुवें एक रेजिस्टर केल्या तुवें एक 9 वर्साचे भुरग्यांक आणि कितें तरी 55 कितें तरी वर्साचो दादलो 65 इतलो जाणटो सिनियर सिटीजन तेजेर बद्दल तुम्ही मातशें हे दिता हायलायट करता. पळय काल आमकां खरें म्हणजे म्हज्या एका मेंबरान म्हाका फोन केलो रातचे 11 आणि मॅडम म्हणपा लागले एकटे चेडवाक म्हणपा लागले मॉलेस्ट केल्या म्हणून कोणें तरी व्हिडिओ काडला म्हणपा लागले आणि ते म्हणपा लागले चेडवाक तो त्रास करता अशें आसा म्हणपा लागले. आमी म्हणपा लागले तेज्या आवयक घेवन म्हणपा लागले पुलीस स्टेशनार वयता. मागीर हांव हांगासून पुलीस स्टेशनार वास्कोसून मायणा कुर्तरी पुलीस स्टेशनार गेले. पळय जाल्यार ते विक्टिमा कडेन उलयले तेज्या आवय कडेन उलयले आणि एक काम बरें केलें PI कपिलान आणि ते PSI वेरोनिका आसा पळय न्हू तेंच्यांनी बेस्ट काम केलें. जशें तेका म्हजे म्हणजे असिस्टंटान आनी तेका सांगल्या बरोबर तेंच्यांनी एक्युजाक उखल्लो. हें म्हत्वाचें केलें कित्याक तो आवटसायडर आसलेलो कर्नाटकाचो तो पळोवंक शकतालो पण वेरोनिकान आनी PI कपिलान तांकां ताबडतोब ताका उखलून हाडल्या कारणान बेस्ट जालें की आणि त्याच्या उपरांत आमी गेल्या उपरांत सगळे FIR स्टेटमेंट घेतलो आणि FIR ऑलरेडी रजिस्टर केले आणि मेडिकल दुःख इतलें दिसता तो 65 years ओल्ड आणि भुरगे जस्ट 9 years ओल्ड. म्हाका सांगा अशा भुरग्याक तेजी नात्रां पोत्रां आसलेली तो जाणटो तो अशे भुरग्याक मॉलेस्ट करता म्हणजे खंय तरी दुःख दिसता की आता तुम्ही पळयल्या ह्या वर्स म्हणजे 26 लागतना फुडें कितल्यो रेप केसी रजिस्टर जाले जावं सावथाक जावं नॉर्थाक. रेप केसी 25 पासून तर चालूच आसा आणि आता जानेवारी फेब्रुवारी पर्यंत मडगांव म्हणनाका मायणा कुर्तरी म्हणनाका हे सगळ्यान खंय रेप केसी रजिस्टर जायत आसा. दुःख दिसता कायद्याचे खंय तरी हे रेप जाल्या उपरांत 8-9 वर्सां उपरांत तांकां सुटकारा मेळटा जावं कोर्टान कॉम्प्रोमायज जाता जावं आनी कितें जाता अशें करून विक्टीम एका वेळार सांगता की म्हाका मेडिकल करपाचें ना. हे सगळें आदोगादूच तांकां आयडिया दिता की अशें कर म्हणून सांग तुज्या गर्लफ्रेंडाक जावं ती गजाल एक वेगळी जाता जेन्ना गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड आसता आनी ते मेडिकलाक जर नकार दिता जाल्यार खरें म्हणून जाल्यार ताका डॉक्टरान बाय फोर्स ताका मेडिकल हें करपाकूय जाय. तेणें आपूण मेडिकल करिना म्हणून सांगप आनी डॉक्टरान तें एक्सेप्ट करप हें दुख्ख दिसता. खंय तरी अशें दिसता की मुद्दम हें क्रायम वाडोवपाक लागून हे सामील आसा काय कितें अशें दिसता. एक्युजाक लागून ते मेडिकल करिना म्हणजे कितें मेडिकल हें ते 17 वर्साचे जावं 16 वर्साच्या मेडिकल कंपल्सरी आहा. थोडे NGO आसा ती वचून तांकां फुलयता मेडिकल करूं नाका म्हणून जशें आमचे पर्वरीचे जालें पण PI आमचो परब आनी हांवें बसोन तें कावन्सिलींग करून जाल्या उपरांत मेडिकल दुसरे दिसा आमी करून घेतलें. अशें जावपाक जाय आनी NGOनूच जर सांगलें विक्टिमाक अशें रेप तुका जाल्यार फाल्यां तुका हें जातलें फाल्यां तुका तें जातलें. डॉक्टर सुद्दां तशेंच सांगता. डॉक्टरान जेन्ना पुलिसान रेप मेडिकल म्हणून सांगलें डॉक्टरांनी खरें करपाक जाय. डॉक्टराक आपल्याक कोर्टान वचोंक जाय म्हणून डॉक्टर हे रावता. एडवोकेटाक आपल्याक फी मेळोंक जाय भरपूर म्हणून बेल करपाची ती नाटक करता. म्हणजे सगळें नाटक जायत रावता. हांगा मरण जाता म्हणटा ते विक्टिमाचे जी ल्हान आसता पळय तेंचे. ताका आतां पोस्को लायलो गेलो इतले ताका वेरोनिकान आतां पुलीस कितें आसा न्ही खंयची केस जेन्ना येयले न्हू ताका धांवपळ करता आनी ते वेरोनिका अशें आसा की ते इतले मरून काम करता. कपिल साहेब सुद्दां इतलो बरो आनी आतां इतलें करून जर आवय नानी अन्ना को मेरा बच्चा छोटा है कोण हे करेगा हें जेन्ना तकलेन तांकां कोण तरी घालता ती केस फाटी वता. पण अशें जावपाक दिवपाचें न्हू म्हज्या कोतान जावपाक दिवपाचें न्हू. अश्यो केसी जेन्ना ल्हान भुरग्यांचे रेप जाता न्हू दुख्ख दिसता. कायदो खंय तरी गुडमळ्ळा अशें दिसता. कायद्यान खंय तरी आमच्या गोंयांत उठसूट रेपीज रजिस्टर जाता अशें म्हणून वायट दिसता. खरें म्हणजे जाल्यार वुमन कमिशन आसा ती फक्त तांकां कितें म्हणपाचें तें म्हाका ना. तेंचो केन्ना लोकांक लागून मार्गदर्शन ना. खंय तरी प्रोग्राम घेतलो म्हणून आयकूंक येता पूण आजून तुमकां पयलें तेंच्या खंय गांवांनी तेंच्यांनी प्रोग्राम केला त्या बायकांक सादें एप्लिकेशन करपाक 112 कॉल करचें हें सुद्दां ती मार्गदर्शन करिना. कशा रितीनी ती मार्गदर्शन करता जेंकां कांयच खबर ना असले व्हरता आनी ते वुमन कमिशनान बसयता. हांव खरें म्हणलें जाल्यार ते वुमन कमिशन हेजे आसा डायरेक्टर वुमन एंड चायल्ड पळय आसा ती विश्वजिता कडेन खात्यात विश्वजिता ताका तर फावत ना पण जी डायरेक्टर आसा
ज्योती म्हणून आसा खरीच बरी बायल आसा. तिणी खरें जाल्यार हांकां एकदां तांकां घालतकूच तांकां सांगूंक जाय ह्या विशयाचेर चड लोकांचेर जोर दिया म्हणून. कित्याक अशे विशय आतां घडटात, रेप बीप एक 65 इयर्स खंय आनी ते 9 वर्साचे भुरगे खंय, आनी ते भुरगे अशे सांगला पळय त्या भुरग्याक. आतां हे सगळे इन्क्वायरीचे हेजेर आसा म्हणून हांव ते डिटेल तुमकां दिना, पण अशें त्या भुरग्यान सांगलें न्हू, अशें अजब दिसता. भुरगें ते एक चॉकलेटाक लागून, एक एपलाक लागून, एक केळ्याक लागून, गरीब परिस्थिती, गरीब पळय म्हणून जी आसा पळय न्हू, ही एक गरीब लोकांच्या भुरग्यांक एक कलंक कसो हो. बरोबर. गरिबी जी आसा एक कलंक. त्या गरिबाच्या भुरग्याक एक भुकेक लागून जावं आनी कित्याक लागून घरा कडेन जर आवय बापायनी ते हाडले ना, भुरगीं चड आसल्या कारणान ते कोणें दिले ते दिले, मागीर कोणी कितें करता कात करता ताका कांय पडून वचूना, काम मेळटा न्हू, ताका तेजो मिनींग खबर ना, ताका अजिबात त्या भुरग्याक मिनींग खबर आसना. आनी असल्या भुरग्यांक हे असले नालायक लोक करता. दुसरी गजाल हांव जायते फावटी सांगता, हे प्रकरण केन्नापासून चालू आशिल्लें? हे आतां त्या भुरग्यान सांगला त्या प्रमाणे आपल्याक ते भुरगे ती न्ही आवय आनी बापूय हालींच हांगा येयल्या, म्हणजे कामा खातीर कामाक लागून येयल्या. रीण बीण आसल्या कारणान गांवांत तितलो पयसो मेळना म्हणून तो गवंडीचें काम करता. तो येयला 9 म्हयने कितें जाला म्हणटा ती म्हाका. कर्नाटकासून हुबळीच्या गांवांसून ती येयल्या, खंय तरी आपलें पोट भरतलें म्हणून येता. आनी तोय मेलो कर्नाटकाचो, फ्रूट विकता. कितें हे धंदे चल्ला जे लोकांचे न्ही. आतां एक बरें आसा, कितलो टायम लागलो, कितले दीस जाले तेजे कडेन हो शोशण करतालो? ह्याच म्हयन्या भितर 2-3 फावटी हे केलें. आदीं मदीं तो ते खंय अशें वयताले जाल्यार ताका इधर हांव तुका हे फ्रूट व्हर, तुका इधर हांव हे तेरे दिसले म्हणजे ताका पयलीं भुलयला, ताका पयलीं भुलयला आनी मागीर ताजे हे खूब इतले बरें आसा की जे थंयसरले वाड्या वयले लोक आसा ते सादूर सासले म्हणून तेंच्यांनी तो फोटो काडलो, व्हिडियो केलो आनी दाखोवपाक प्रूफ की हे पळय चल्लां म्हणून. आनी ती बायल खरीच त्या बायलेक वालोर दिवपाचें की अशें ना जाल्यार थोड्यांक कितें आसा, आमकां पडला कित्याक ते आमचे भुरगे न्हू, ते कोणा घाटियांचे करता करून ना. हे दुर्लक्षपणां करप हो क्रायम वाडप. कळ्ळें न्हू, हो क्रायम वाडप हे दुर्लक्षपणां. आज त्या बायलेन खरें म्हणलें जाल्यार पुलिसाक दाखयला तेणें आनी सगळें हें करून FIR जाल्ली आसा की अशे घटना खरें म्हणल्यार घडपाक जायना. आमकां दिसता प्रत्येकान आपल्या भुरग्याचेर कितलें म्हणून तरी लक्ष दिवचें. विश्वजीत राण्याक कितें सांगूंक सोदता, कित्याक वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा? वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा. ताका केन्ना ताका कोण मेळांक वचोंक सोदता ती ताका मेळांक ताका टायमूच आसना म्हणून अशें सांगता. कित्याक तेणी एकी कडेन हेल्थ खातें तेणी भरपूर सांबाळ्ळा आनी भरपूर तेणी उदरगत बरें काम केलां, केलां. आनी खंय तरी वुमन एंड चायल्डाक तेणी निग्लेक्ट केला. निग्लेक्ट केला म्हणजे बायलांक लागून म्हणून तो कुशीक धांवता. पण पळय तेजें काम आसा वुमन कमिशनान बायलांक घालपाची आनी ती कितें करता, जी पार्टीची आसा न्हू तीच घालता. हेका आमी लास्ट टायमार सुद्दां सांगलेलें, पार्टीचेच घालून गोंय काबार करनाका. त्या पार्टीच्या बायलांक वीत ना, धड तांकां खबर ना 151 कितें म्हणटा ते. आतां ताका कलम दुसरो आसा 163 कितें आसा. आतांचे हे नवे हांवें कांय सारकें वाचूंक ना, पण पुरानो आसा पोरणो पळय आसा 151 आसा. 112 कलम कोणाक कॉल करपाचें, खंय कॉल करपाचें, खंयच्याय गांवान रावन तुवें 112 कॉल केल्या त्या एरियांतलो तुका पुलीस येता हें तांकां स्वताक खबर आसा, तांकां स्वताक खबर ना. ती लोकांक कितें मार्गदर्शन करतली. उठसूट आमी कितें हांगा बेकार आसा आनी तुमी हे केशी घेवन येता आनी दादल्यांचें आयकून घेता आनी बरें म्हणजे तूं इतले मस्ती करता, तूं कोर्टान वच मगे अशें म्हणून थंयसर बायलांक धांवता. म्हजे कडेन प्रूफ आहा, पण हांव पाशियेंस कित्याक काडटाना मरे. उलोवन तरी एक नालायक लोकांक कितले म्हणून हांव उलयतलें, कितले म्हणून उलयतलें. जी बायलां खरेंच त्या कमिटीन घालून 4 लोकांक सोशल वर्क जे आसा 4 लोकांक बरें कितें दिताली असल्या बायलांक थंय घालपाचें आसलें, तसल्यांक घालिना. आतां आनी तिचो चेअरपर्सनाचो पळय टर्म काबार जावन 2 म्हयने जावन गेलो, थंयसर आजून भरती जायना. म्हणजे खंय तरी निग्लेक्टपण करप आनी हें अशें मार्गदर्शन करप. पुलिसांक मार्गदर्शन, स्कुलाच्या भुरग्यांक मार्गदर्शन. आतां पळय त्या भुरग्याक तशें जर बरें कितें ताका हें आसलेलें ते त्या दादल्या कडेन पावचें नासलेलें, त्या भुरग्याक खावचें नासलेलें. हें मार्गदर्शन खंय तरी इस्कॉलान कमी पडटा आनी हाका कमी पडूंक दितात न्ही. सो म्हाजो एक प्रश्न होय आशिल्लो,
ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टरान एक बरो स्लोगन म्हणलो त्यांनी, बेटी पढाओ बेटी बचाव म्हणून. वो स्लोगन अजून पासून लोकांच्या तकलेन वचूना कितें? पळय, बेटी पढाओ बेटी बचाव हे पळय स्लोगन आसा की आमी आमचे विराटोन आनी तानावडे MP दोगूय आसा पळय, तेंच्यांनी सावथून त्यांनी कलेक्टरा कडेन मिटींग घेतले तेन्ना हांवें तांकां प्रश्न केल्लो, बेटी बचाव बेटी पढाव वता चेडवांच्या हांगा अत्याचार जाता तेन्ना ज्योती डायरेक्टर जी आसा तिणी म्हाका सांगलें, मॅडम हे बेटी पढाव बेटी पढाव म्हणजे जे भुरगे चेडूं जर पोटान आसा ताका पयलींच मारताले, हें मारप न्हू, त्या भुरग्याक वाडोवप, तांकां अभ्यास करूंक दिवप. पूण हांवें तांकां सांगलें की ह्या रितीन वाडोवप अभ्यास करप बरें आसा आनी मागीर ताका रेप जाता जाल्यार ताका कितें करप, ताका तिचे कडेन उत्तर नासलेलें. ती म्हणपाली आमी एक दीस बसून उलोवया आनी हेजेर तोडगा काडया. हेजेर एक कमिटी काडपाची गरज आसा की आज रेप वाडलेले आसा आनी स्कुलाची भुरगीं हेंकार जेन्ना रेप जाता तेन्ना तिडक मारता, तुका सांगता असली तिडक मारता ज्या भुरग्याक तेज्या बद्दल कांयच म्हायती ना. बरोबर. अशा भुरग्याक हें असलें कृत्य जेन्ना घडटा पळय अशें दिसता ताका पिनून दवरपाचो आनी मीठ भरपाचें असलें मनशाक. पयलीं कितें आसलेलें न्ही पुर्तुगीज टायमार बी आजून सौदी एका पळय ताका एक तर फातरान मारतात, हात कापतात. हांगाय पळय पयलीं तशें पुर्तुगीज टायम हात कापरो खांबो आसा प्रायवेट पार्ट आसा ताका हें करून दवरताले म्हणजे ताका नामर्द करून दवरप की ताका आनीक हें करप ना. म्हणल्यार ही लॉ खंय तरी इम्पोज करपाची गरज आसा. ह्या लॉवाक लागून आसा करपाचें आसा खबर आसा, पूण वुमन रायट म्हणटा ते येतात नाका जाली जाका रायट आसा थंय ते उलयना, खंय तरी इमोशनली लोकांक त्रास करता आनी हेकाच लागून आज तुका सांगता चोराक मारूंक मेळना, खुनी आहा ताका मारूंक मेळना, रेपीस आहा ताका मारूंक मेळना. हेका लागून तर कॅमेरा सगळे बसून दवरला. जो पर्यंत पुलिसाचो तुका धाक पडचो ना तूं कोणाक भियेतलो, तुका भिरांती कशा. आमच्या भुरग्यापणान खाकी वर्दी घालून गेलो तो म्युन्सिपाल्टीचो आसो जावं पुलिसाचो आसो आनी फॉरेस्टाचो आसो आमकां हे पुलीस येयलो अशें म्हणून आमी भियेतालीं. आज ती भंय आहा? पुलिसांक पयले त्या पुलिसांक कसल्यो गाळी मारता, पुलिसांचो भंय दवरला. हे ह्युमन रायट पळय आहा, हे असले नखरे करता आनी कांय तेंचे आसना. खंय तरी रजिस्टर आसता, हांगा 4 लोकांक येदी कार्डां दिल्या ती हांगा झेत मारता. खंय खरेंच ताका अन्याय जाला म्हणून ती आवाज काडना, फक्त ह्युमन रायट म्हणून झेत मारता. ह्युमन रायटाचो कायदो कितें आसा तोय खबर ना. ह्युमन रायट असलेले दिल्ली हांव थंयसर केशी धाडटालें. सिनियर जे जुईज असलेले न्हू तेंच्यांनी ह्युमन रायट केल्लो, हो गव्हर्मेंटाचो आसा. हे कोण तरी ह्युमन रायटाचे म्हणून NGO करतात आनी नाका जाल्ले लोकांक हांगा त्रास करता. थंय एक सिद्धिका इद्दी म्हणून कोण एक ती आसा गोरी गोरी पी ती आनी लोकांक लुटता, थंयसर लुटता अक्षरशः मेकअप करून भोंवता, अक्षरशः ह्युमन रायटान लोकांक लुटता. जुरान पयशे दिवपाक ह्युमन रायटाक हें आसा, ते गरिबाचें शोशण करता, देवाचें हें करता म्हणजे जेजूचें कितें तरी हें करता आनी लोकांक लुटता, तांकां रीण दिता आनी पैसा देना मग ते हे करना मग ते वो कर, हे दादागिरी करता. म्हणजे शोशण हो ह्युमन रायटांसून सुद्दां जाता. हेका खरें म्हणल्यार जावपाक जाय. मुख्यमंत्री कितें म्हणूंक सोदता तुमी? कित्याक होम मिनिस्टरी ते लास्ट प्रश्न म्हणजे एकूच सांगूंक सोदता, गोंयान जे आतां हालींच्या दिसाक चीफ मिनिस्टरा कडेन खातें आसा, पुलीस डिपार्टमेंट तेजे कडेन आसा, तेंच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय. ह्या रितीन जेन्ना जाता तांकां पयलीं बेल मेळपाक जायना. अशें पळय सिनियर सिटीजन बी हें करता कोर्टान ताका सिनियर सिटीजन अशें बी म्हणून तेजे आदोगाद कितें सांगून भायर सरता, हें सोरोंक दिवपाक जाय. तो सिनियर सिटीजन म्हणटकूच ताका खबर आसूंक जाय की आपूण सिनियरा प्रमाणे वागूंक जाय, सिनियरा प्रमाणे हांवें वागूंक जाय, हांवें असलें कृत्य करपाक जाय. हांवूच असलें करतलें जाल्यार CMान हेजेर खरें म्हणल्यार बारीकान लक्ष दिवंक जाय. क्रायम दिसान दीस वाडलेलो आसा, सगळोच क्रायम वाडला, सायबर वाडला, हे सगळे असले नाटक वाडला, सगळे खून मर्डर हे ते 100 कडेन आसा. ताका देंवोवपाचें तेजें लक्ष ना, तो फक्त खुर्ची सांबाळटा. म्हणून म्हाजें मागणें आसा, बाबा हेजेर लक्ष घाल, फक्त खुर्ची सांबाळूं नाका. चेडूं तुमगेरूय आसता आनी चेडूं आमगेरूय आसता. बरें.